proactive and is responding to something that is said by chief minister. We have to respond न्ही, नाजाल्यार आमी कांपोज घेवन न्हिदल्या म्हणटले तुमी. आनी ताणें तो म्हणून गेलो आनी जर ताका पचलें, फाल्यां येवन दुसरो आमचेर ताती मारतलो मरे कोणाचेर, नेक्स्ट चाकू मारतलो, आनी तेच मारतात न्ही. आज मेरेन ह्या स्लम ड्वेलरांचे एंटी सोशल एलिमेंट्सांचे बरोबर चड कनेक्शन ते थंय आसा हें पुलिसूच सांगता मरे, गोंयचे पुलीस रिकॉर्ड्स दाखयतात. सो इट मीन्स वी आर बींग टार्गेटेड न्ही. And if we don't complain about this, then there is and chief minister has to improve his language. ना आनी एक सांगपाक सोदता, आयज आमी बिंदास भोंवता. हांगा तुमी पळयता आसतले गोंयांत पॉलिटिशियन आसूं कोणूय आसूं बिंदास भोंवता. आमकां व्हडली सेक्युरिटी, आमचे कडेन कोण सेक्युरिटी बीन कोण ना. फाल्यां अशें समज परिस्थिती जाली जाल्यार कोणाक खंय कोण वडयत नेम ना. कित्याक हेज्या पयलू जेन्ना आमचे पासून भुरगे कॅम्पेन करताले तेन्ना सूर्यो पासून दाखयल्ले आसा, ही रियलिटी आसा. सो अशी सिच्युएशन जावची न्ही म्हणून आमी वचोन जो आमचो गव्हर्नर आसा हेका आमी वचोन सांगतले सिच्युएशन कितें आसा ती, आनी ही एग्रिगेट जावपाक जायना, फुडें प्रेशर येवपाक जायना. फाल्यां कोण कितें करीत नेम ना. आमकांय आनी अशी म्हाका तरी दिसोन येता की फाल्यां अशें चालू आसा की असोच अटॅक कसो करपाचो, कितें करपाचो हेजेरूच विचार सद्याक हेंचो चालू आसा. ना पळय, ते सगळे स्लमाची वोट बँक सोडून सरकारा कडेन तकलीच ना, नव्यो आयडियाच ना. ते आसा कोणाचेर की हे मनीस ज्यांनी जमनी हडप केल्या तांकां आमी रेग्युलरायज करतले, ते मतां म्हटल्यार तांचेर आमी जिखतले. सो गोंयकारांचे मतांचेर सरकार कसलोच डिपेंडंट ना. आनी हे जे थोडे कोण चमचे आहा सरकाराचेर जगतात ते एक मारतले, ते आनी हे कोण भायले ते घेवन आमी इलेक्शन जिखतले, अशी हांचो विचार कसो आहा तो पळय. आनी सेकंड, बाब सुदीन ढवळीकाराक आमी कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता. ताणें तें बरें नाटक आपलें तुमी नवेच लायलें, पुणूच आमी काँग्रेस पार्टीन जो बोवाळ केलो ताजें फळ मेळ्ळें न्ही. की 20% जो वाड जावपाची आशिल्ली ताजो रोल बॅक कसो ताणें केलो. पूण कसो केलो की आपल्यान तें म्हणूंकच नाशिल्लें म्हणून ताणें बेजिकली तुमकां मिडियाक फटींग केल्लें आहा. आतां तुमी पळोवपाचें तुमी ताजेर कितें करतले तें. म्हजे वतीन हांव ताका जें अभिनंदन करता की ताणें तो रोल बॅक केलो म्हणून, कोणें सुदिनान. पूण एक मात ताका हें करूंक सोदता की इव्हेंट बी करची म्हणून, कितें उर्जा बचत उत्सव म्हणून फाल्यांच्यान इव्हेंट करून भोंवपा लागशात, तें सपना. कित्याक तो हो ह्या दिसांनी तो नरकासूर जो आमी पेटयला पळय तसो हो बिलासूर, हो बिलाचो नरकासूर न्ही तो. बिलां वाडपाची आसली न्ही, तो बिलासूर जाला हो. ताणें ओगीच कितें तकली आपली घुवन ते इव्हेंट करपाक स्टार्ट करचें करत बी तें आनी करूनाका. अशेंच तुवें रोल बॅक केला, तुजें आमी अभिनंदन करतात. बीजेपीन पसून करूंक नासतलें ताजें अभिनंदन, तें आमी करतात. बरें केलें 20% रोल बॅक केलो म्हणून.